कसं करतोस मग? हा मग पडिपान म्हाका सकून थोडे हांडिला ताजे एक ज्यूस करूया म्हणलेकला पडिपान शरबत वा वय हे दूध आसा ताजे खातीर पयर हांव केलेलें रील घाल्लेलें कोर कावे म्हण केलें कोर नाका म्हणायलें तशी कसं करू म्हाका पडिपान एक वेळेला करून धुले आनी ताजे देंट नाका आमकां देंट काडचे आनी कट्ट करचे कट्ट करून मिक्सी घालताना ताका एक 2 येळ मागीर चाट मसाला तू पयर ते जॉनी बेल्ला घालून पिवलेलं पडले तेंचे हां तुका निमगेलेलो न्हू आतां कशी करची म्हणून करून दाखय म्हणून वय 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 हंगे एक देंटच पडा हे आता कट करचे कट करू असो दी हांव कट करी हे हाडटा मिक्सर हाडटा कसं मस्त सनसन कर का मिक्सी घालूक न्हू मिक्सी घालून मस्त सांगसान जेवता म्हणून हां या हां तुका जेवता वय वय हाक विंगड कसं घालू असतं तर 2 येळ अपाशे झाडच नाका सगळे येळ घालया अम्मा आम्ही नाटक करतास गोतच नवा कित्याक नाही म्हळ्यार हंगा व्हिडिओ जेतस म्हण आमकां गोत नतील म्हणजे नाटक करतास चक्की काड्यो कॅमेरान देऊ का न्हू तू ना जाल्यार कशी करता हां 2 येळ येळा कोण पडला ऐकेल का ना 2 येळ घालले पुरो ओके आणि कसं घालचे असतं आणि चाट मसाला ते मागीर घालचे बडीशेप घालता कितली घालची बा घाल आता तू पडिपानो 2 येळ आणि बडीशेप घाला वय वय आणि थोडे उदक म्हणजे न्हू थोडे उदक घाले गुंचीतले एक पेस्ट करूया हाजे उदक मागीर एक जाल्यार वापस घालेच रे वन गेले अम्मा पळा आता हें जाता आसतना एक कशी अशी लिंबूचे अशी एक नाटक करून एक टीव्ही सिरियल ಅಂತ येईल म्हणजे म्हळ्यार कॅमेरा दाखितलं चलत असता आम्ही हंग नाटक करून आमकां गोतू ना कॅमेरा असता म्हणून कशी फील जाता मग तुका कुकिंग ब्लॉग करताना पुरे तुका गोतच न्हू हां आम्हा आतुलो नाका म्हणून अशी असताना कशी जाता तू खंयची बेटर दिसता गमत येता गमत न्हू म्हळ्यार नाटक करतास म्हणून वापस सांगचे आता वापस पळा आमी वापस वताची तुम्ही असंच म्हणून गोत ना येतो हां आता कसं करचें मग ग्राइंड करणार हां हा मम्मा असं गळकावा या तू तर पीस येयला लायक जात न्हू पडिपानाचे आयला लायक येता पीस मा पेस्ट जाल्यार कोतना म्हाका पक्काने पेस्ट आसल्यार परमूळ हज्जेतच बडीशेपातलो एक परमूळ येतच पयर नाशिल्ल मागीर ती असं करता तिगेर थोडे तिगेर आनी तू वापसच न्हू वापस हे मागीर पिळचे जाल्यार वापस एक उदक घालून पेस्ट केल्यार तू ते थंड उदक आस पड फ्रिजांत ते हाड नाही ते पेस्ट कोण सोडना एक पटी पेस्ट करता मागीर ते थंड उदक घालया थंड आसल्यार लायक येता आणि 4 किलोमीटर दूर वचून उलय हां ना वासर म्हणजे 4 किलोमीटर ना नाही कॅमेरा कम वॉइस येऊ का नो पिळून काढता हात वल्ली जेवच काम तू गेले हांव करना ओके अशी पिळून काढल्यार पळय कितले रस येता चिकी गट्टी उलयत की अम्मा पळय पिळून काढल्यार कितले गट्टी रस येता म्हण पळय हां पळयले आणि ते हे हाडी थंड उदक हाडता रवा या थंड उदक अंत घाल कितले घाल का घाल साधारण एक मुकाल धर तितले घाले आमी 5 गट्टी उरलो का मात्र पळा पोरमोड थंयवर नेतस काय त्यांच्यात व्हिडिओ कशें चल्ला म्हणटा काय सांगा ना म्हळ्यार म्हणत जाय जाल्यार एक्सप्रेशन ना तेन्ना हक्का थोडे चाट मसाला
मागीर वो ते जोनी बेल्ला आस पळय मोव तुमगेले मोव असले मोव घाला ती मगेले मोव ना जोनी बेल्ला ओके पुरो घाल थोडा मस्त चाट हा पुरो पुरो हा हा आता हे समज झाले जोनी बेल्ला अशी डायरेक्ट घालची वय हा हंग असतं ना चमचेस ना हे कितले घाल कपडा 1 चमचो वय नाही अबा एक 3-4 चमचे घाल कसं 3-4 चमचे नाही गोडसाण जेवता ना समची गोड एक साखर त्या कशाला घालत ना 3-4 चमचे यांची गोड कोणतरी आणि हा एक लिंबी हाडता ते फ्रीज आसा एक लिंबी ते घाली शरबत म्हणे केन्ना एक लिंबी असल्या लायक ना वय वय ओय ओय सगळे लिंबी सगळे हे पर कट केलं एक लिंबी पीळ का हाका एक व्हड लिंबी एक आसा एक पीळ सॉरी घे मागीर सॉरी या एक दोन वट्टुकून सोडून एक पट्टी वापस मस्त रस आसा त्या लिंबी एक लिंबी पावता यस आता कसं करू का आता ग्लासात घालचे तू काही वाटतं असं एखादी तुला ना काही कशी टेस्ट कशी लागली कलर पडा पाचवे कलर हांव कलर घालनी केल्यार जेन्ना पाचवी कलर म्हणून कलर ಸ್ವಲ್ಪ घालता जाल्यार समा पाचशे आसा पुरो आमकां शो पुरे नाका शबाश काकाचे ग्लासाचे कुप्पे ग्लास न्हू कुप्पे ग्लासा तुमकां शो पुरे कलर अशें गेल्यार ताका कलर दिसता ना पळयता असो हांव अंत पिता ये अन्ना दिवे ए लायला मा ते ये कसं ते पडिपाना खार पिल्ली नंतर मागीर ते खार मरतस आणि चाट मसाला सुपर चाट मसाला बडेशेपी घालले निमित्त ताका टेस्ट चड लायक परमुळे सुपर अन्न दी तू बैस का काय ना बैसल पिऊ का निदान पेंचने ये कशी द्याला पडिपाना शरबत ती मस्त वर्षी पुढे सांगतो का झालाय हा बरं आता कुडवताना जाल्यारय रब्बोचे नाका व्हिडिओ करचे सो त्या निमित्त ताका हांव सांगला सो हांव येता हांव तूं सांग म्हाका इन्स्ट्रक्ट करी हांव करता म्हण सांगून सो आनी मुखार मोस्टली कुकिंग ब्लॉगान तशी करपाक जाता म्हणजे कॅमेरा एक पोजिशनान दवर न्हू ती सांगता वता हांव करता वता आनी तशी ट्राय करूया खंयच्या खंय आतां आय फर्स्ट डे म्हूण म्हाका हांव इंटर्नशीप न्हू वता ताकाची सनज कसं की एक दिल्लं शरबत मात्र सुपर झाला ती गेले 1000 जावचे जस्ट थोडे एक 20 की 30 बाकी वरला एक सबस्क्राईब करायचे हा टाटा.